दाबोळी आनीक एक अपघात जालो। कांय दीस आदी दाबोळे अपघातान एकल्याचो बळी गेल्लो। फ्लायओव्हराचे बांदकाम आनी कितल्या जाणांक त्रासान घालतले कोणाक खबर। थळाव्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला। दाबोळे उड्डाण पुलाचे काम चालू आसा। रस्त्याची अवतिकाय जाल्या। ते भायर सायन बोर्ड आनी बॅरिगेड्स ना। हालींच दुचाकी चालकान फोंडकुलान पडून जीव वगडायल्लो आनी आतां ह्या अपघातान आनीक भर पडत चल्ला। हो अपघातांचो सिलसिला असोच चालू उरतलो वय? वेर्ना हितून कामां आसलो हां तर आज आतां म्हाजी हे चालू आसली इन्क्वायरी हां म्हणून हांव थंय वचून येतालो आतां घरा कडेन येतो हय आतां वयताना ते रोड मातशे वयर सकयल खड्डे ते आहा पळय ते नॉर्मल स्पिडीन आसलो पावतो म्हणून पयल्या ती गाडी जम्प जाली आनी हेजी कंट्रोला भायर गेली आनी हांव पडलो आनी पांयां फ्रॅक्चर बी जाला। हातीक मार लागला तो हातीक बी लागला आनी पांय हो तर म्हाका सारको तेजो एक पांय हो सगळ्यांक धोकोदायक न्ही खूब खूब हो डेंजर अशें आतां अशें वयर सकयल आसलें न्ही आनी खूब एक्सिडंट जाताले अशें पळोवपाक गेल्यार पयर एकटो मेलो न्ही फुडें हय थंय ह्या रोडार मातसो सारकें हें जाय तेंकां क्लेम म्हणल्यार कितें ह्या रोडाचें रोड आतां कोण करता तेजे रोड कोणी हें केला पळय पळयता पळय आतां तुजे पांय मोडले हय पांय मोडला म्हाजो रोड हांगा सारकें लेवलींग ना ताका लागूनच प्रॉब्लेम जाता गाडयो जम्प जाता गाडी जम्प जाता मदींच होल आसा ते हितून ते सारकें ड्रायव्हिंग जायना आनी एक सायडीच्यान दुसरें फोर व्हिलर आसलें जाल्यार आनी प्रॉब्लेम जाता आतां तेका कितें जालें तो आतां थंयच्यान येतालो आनी दुसरी गाडी आसली म्हणून हो ह्या सायडीच्यान येतालो आनी हांगा ते होल जे आसा थंय तो मागीर ब्रेक मारपाक गेलो गाडी आसा म्हणून तेन्ना तो जम्प जाले आनी पडले आनी डायरेक्ट हांगाच्यान हांगा पर्यंत स्कीड जावन येयलो पांयाक तेजे मार इंजरी चड आसा फ्रॅक्चर पांय इधर गाड़ी उछलता है एकदम डाउन लेवल ना हां गाड़ी आया तो एकदम जंप करता है इधर। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।